काणकोण मामलेदार ऑफिसाच्या एका कक्षाक काल अचानक उजो लागिल्ल्यान कांय खुबश्या प्रमाणाचे फायली ज्यो आशिल्ल्यो त्यो लासल्यो. हांगचे जे कर्मचारी आशिल्ले तेणें वेळार पळयल्लें आनीक उजो जो आसा तो आटोक्यात हाडलो. काणकोणचे मामलेदार मनोज कोरगांवकार हेजी म्हणणें आसा की हो उजो प्राथमीक अंदाज आसा की हो उजो शॉर्ट सर्किटान लागला. इनफॅक्ट हो शॉर्ट सर्कीट जाला हांगासर. एक्चुली काल सांजे मातसो लायटीचो प्रॉब्लम जाल्लो. सो आमी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक कळयलें, तेंच्यांनी चॅक केलें बी. सो there after कितें जालें, आमच्या सगळ्या स्टाफांनी सगळे स्वीच बी प्लग गेले ते काडून दवरले. सो तरी सुद्दां म्हजो स्टाफ आसलो, म्हजो सागर कवचाचे ड्युटेक आसा. सो सकाळी 6 साडे 6 सुमार तांकां ते दार ओपन केले उपरांत एक धुंवरसो दिश्टी पडलो आनी तेंच्यांनी दार ओपन केलें आनी हांगासर शॉर्ट सर्कीट जावन चडश्यो म्हणजे लासलेलें आनी तेंच्यांनी they are manage तेंच्यांनी चडश्यो फायली ज्यो आसा पळय त्यो काडल्यो, बंडलां काडून ती सायडीन दवरली आनी थोड्यो ज्यो ओल्ड ह्यो डिस्पोज फायली ज्यो ओल्ड पेपर आसले पळय त्यो सद्या लासून गेले. कितें कसली फायली आशिल्ल्यो? तितून थोड्यो म्युटेशनाच्यो आसपाक शकता बट डिस्पोज आनी थोडे आनी कसले पेपर आसा. सो आतां ते काडून म्हणजे इन्व्हेंटरी ऑलरेडी केल्ली आसा तेजी. सो करलें कितें आसा पळय तें. हितून कितें कितें लॉस जालो अशें दिसता तुमकां सद्या? लॉस म्हणजे एक फॅन लासलो, एक टेबल लासला शॉर्ट सर्किटान आनी कॉम्प्युटर बी आसा, पूण सो फार लायट नासल्या कारणान कांयच कळना म्हणजे खंय कितें डॅमेज जाला तें. स्मोकान कितें डिजिटलायजेशन करतात तुमी? हय हय, सगळी इन्व्हेंटरी केल्या आनी घेतल्या, ह्यो सुद्दां केल्ल्यो आसा. पूण आतां फक्त आतां हें काडल्या शिवाय कळचें ना बाबा कितें जालां पळय तें एक्झॅक्टली कितलो. पूण म्हजो स्टाफ आसलो, 2-3 स्टाफ आसलो, सगळे आसलो पळय तेंच्यांनी मॅनेज केल्यान चडश्यो बंडलां जी आसली ती साल्वार गेल्या, ती भायर दिली तेंच्यांनी. सो थोड्योश्योच गेल्या ते आतां. पयलीं हांव एक नारायण आसलो आनी एक आमगे दिनेश आसा. मागीर कशें कळ्ळें? दार ओपन करतले आमकां धुंवर आयलो, मागीर आमी भितर येयले कितें दार ओपन केलें, मागीर पयल्यार धुंवर सगळें हें जालें कंप्लीट. आमी सगळीं धुंवरान श्वासोश्वास घेवपाचो जालो. तेन्ना मागीर दार ओपन केली सगळीं, मागीर स्विच वचून मेन थंय बंद केलो ऑफिसाचो. मागीर हांगा हळू हळू कितें कितें हेजेन सेपरेट केले फायली आसा थोड्यो फायली काडल्यो, पळयल्यार थंय उजो पेट्टा, पोंदाच्यान उजो पेट्टा. स्टुडंटा खातीर काणकोणच्यान बबेश बोरकर.